सगळी उभी रावया. सुरवातेक आमी गायन घेवया A3 आमी भुरगीं सुपुल्ली. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्यान जेजू क्रिस्ताचे कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या भुरग्यानो, आवय बापायनो, देव संदेशकारांनो आनी बाबा भयणीनो, आयज आमी नव्या दोतोनीच्या वर्साक पावल मारता आनी आमच्या गोंयदोर प्रांतांत भावार्थाचे आकारणेच्या वावराक आमी सुरवात दिता. ह्या नव्या गोवलीक आनी दोतोनीच्या वर्साचो विशय आमचे शिराव स्टे विथ अस आमच्या गोवली बापान आमकां दिला. हो गोवलीक विशय आमच्या मनांत दवरतना आयज आमी साद्या काळाचो 15वो आयतार पाळटा. आयच्या सेवा धर्माचो विशय ते वचून जिवीत बदलात म्हूण प्रवचन करताले. आयच्या दिसाचो सेवा धर्म आमकां आमच्या जिविताची मोलावणी भोव करून आमच्या असक्तायांचेर नियाळ करूंक जिविताची नवसणी करूंक आपयता. आमी देव संदेशकारांनी भुरग्यांनी जेजूक एकवटून रावूंक आमचें जिवीत बदलून आमच्या आनी पेल्याच्या जिविताचें तारण जोडून घेवंक आमी बार घेवन वावरूंक ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानान आमकां बापाची कृपा मागुया. मोगाच्या भावा भयणीनो, हेच भशेन आनीक एक नवें दोतनीचें वरस आमी सुरू करता जाल्यार देवाच्या हातांतल्यान आमी तें सुरू करता ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांतल्यान. तर आमच्या देव संदेशकारांचो भाव देवाच्या हातान घालुया आनी आमकां दिल्लो दोतोन शिकोवपाचो वावर बरे भाशेन करूंक देवाची कृपा देवाची मोसर आमकां मागतना देवान ही कोविडाची पिडा एक भाशेन बेगूनच पयस करूंक आनी मनशाक सगळीं सोंपेपणां अदीक करून आमच्या भावार्थेचे वाटेन आमकां सोंपेपणां फावो करूंक देवा लागीं आमी खतखत्यान मागुया. आनी ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत आमी वांटो घेतना जावं आमी मनीस असोगता आमी चुकता आमी जावं आयचो सेवा धरून आमकां नवसन्नेची पावलां मारूंक उलो करता. ह्या वेळार आमच्या सगळ्या असोगत्यांची दूख धरया आनी देवाची काकलुतीक उलो मारूंक आमी सोणेकलो तयार जावया. आनी भोगसणेच्या मनान सगळीं बरोबर म्हणया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो नेव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोरान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बडो अपराध. हे पासत भाग्य सदांच सांगवार मारये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो
म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करून आनी आमची पातकां मोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. देवान आमकां नवो दीस फावो केलो जाल्यार ह्या नव्या दिसा खातीर देवाक दिनवासतना जावं देवान ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांतूय आमकां भाग घेवंक एक भाशेन भाग घेवंक हें बरेंपण आमकां फावो केलां. जाल्यार सगळे बरेपणा खातीर आनी तशेंच आमच्या जिविताच्या देणे खातीर देवाक दिनवासून सगळीं बरोबर देवाक मोहिमा दिवन म्हणुया. मोहिमा देवाक सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा सुर्गीच्या रया सर पदवेदार देव बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या तर वैभवा पासत आमी तुका वाकणटा. सुमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्यास्पदा, सुमिया देवा देवाचे शेडे, तूं संवसाराचें पाप काडटाय. आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोसो पवित्र, एकलोसो ईश्वर, एकलोसो परमेश्वर. आमेन. आयच्या मिसाचें इंतेसां तुमचे खातीर भेटयता. देवान तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर भरपूर आशिर्वाद घालून ह्या पेसपिडेंतली आमकां राखूं आनी सांबाळूं. तशींच ह्या वेळार आमची सणेगल्याची मागणी आमच्यो गोडसो भावार्थान देवतायेक उबारुया. प्रार्थुया. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा, वाट चुकतल्यांक तुज्या स्वताचो उजवाड तूं दाखयताय आनी जिविताच्या रस्त्यार परतून हाडटाय. आमचे जिणेचे चालीत क्रिस्ती भावार्थाचेर आड वेता तें पयस करूंक आनी हो भावार्थ थीर करता तें धरूंक आमकां कृपा दी. आमी मागता आमच्या सौम्या तुज्या पुताचे स्वर्ग. तो खरो देव तुज्या सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रसवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमोस प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. एकदां आमाजान आमोसाक सांगलें, आरे प्रवाद्या चल, जुदेच्या प्रांतान परतून वच. तुंय तुजो गिराय सोड आनी तुजो संदेश सांग. बेतेल्यांत आमकां आनी संदेश सांगूं नाका, कित्याक तें राजाचो पवित्र जागो, राष्ट्रीक देव मंदीर. आमोसान आमाजाक म्हणलें, हांव प्रवादी न्हय आसलो, न्हय म्हूण प्रवाद्यांचो पूत. हांव एक मेंढ्या राखणो आसलो आनी रुंबोड पळयतालो. पूण खूब सर्वेस्परान म्हाका हिंड राखपांतलो काडलो आनी सर्वेस्परानूच सांगलें, चल, म्हजे इस्रायल पोचेक म्हजो संदेश सांग. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो सगळ्यांचो साबाब जावं दी. तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. आनी एकदां म्हणुया, तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. सर्वेस्पर सांगता तेची दिवून आयकता. कोरेंत शांतीची खबर देव सांगता. आपले पोचेक आपल्या भक्तांक, ताची भक्ती करतल्यांक ताची सोडवण लागीं पावल्या आनी ताची मोहिमा आमच्या देशांत पोचतली. साबाब. तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. मोग आनी विस्वाशीपण एकामेकाक भेटतात. नीत आनी शांती एकामेकाक बेगीन घेतात. विस्वाशीपण बुयेंतलें उपसतलें आनी स्वर्गार तावन आमचेर देंवतलो नितीचो उजवाड.
साबाब तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. सर्वेस्पोर आपणाकूच आमकां सुभागी करतलो आनी आमची भूंय जातोली सुफोड पिकाळ. न्हीद चलून येतोली ताचे मुखार, ताच्या पावलांनी पावलां घालूंक येतोली शांती. साबाब तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. बागयोन पावलून एफेसकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. देवाक आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या बापाक वाखाणी, कित्याक ताणें आमकां क्रिस्ता सोवे सर्गींच्या सगळ्या आत्मीक देण्यांनी भरल्यांत. संवसार रोजचे आदीं आपणा मुखार पवित्र कोतावीन आनी मोगान भरलोली जावंक देवान आमकां क्रिस्ता सोवे विंचून काडल्यांत. जेजू क्रिस्ता उदेशी आमी आपली आपणायलोली भुरगीं जावची म्हूण ताणें आदीं फुडें थारायल्लें. देवाचे कुशेची उदार येवजण ही आपल्या मोगाच्या पुता सोवे आपणें आमकां बळेपण फावो केलें. आपले कुर्बेची मोहिमा आमी वाखाणचे खातीर देवान अशें केलें. ताचे सोवे ताच्या रोगता उदेशी आमकां सोडवण मेळ्ळी आनी आमची पातकां भोगसुली. इतली व्हड देवाचे कुर्पेची गिरेस्तकाय. आपले ओगोनीत जानवायेन आनी शाणेपणान ही कुर्पा ताणें आमचेर सुबामपणान ओतली. आपले कुशेचो गूट ताणें आमकां उगडापो केलो. आदींच आपल्या बोळेपणान क्रिस्ता सोवे थारायलोली येवजण आमकां उक्ती करून दाखयली. म्हणजे काळ भर तोच स्वर्गार आनी पृथ्वीमेर आसा तितलें एकाच फुडाऱ्याक क्रिस्ताच्या हाताखाल एकठांय करचें म्हूण हीच देवाची येवजण. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. वर्तो बाप जेजूचो मोहिमेवून देव आमचो, तुमची मोत उजवाडावंक तुमच्या आपोवण्याचो कितलो उंच बोरवासो उगडापो तुमकां जावं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मार्क पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुम्या. जेजून 12 जाणांक आपयले आनी तांकां मेळ्या आत्म्याचेर पदवी दिवन दोगांक तो धाडूंक लागलो. आनी एकाच दांड्या भायर वाटेक कांयच व्हरोना जावं न्हंय म्हूण बुट्टी, न्हंय म्हूण उंडो, न्हंय म्हूण पेंटाक दुळू, बगर पांयांक वाणू घालूंक, पूण दोडी आंगावली न्हेसोना जावं ताणें तांकां फर्मायलें. आनी तांकां सांगलें, खंयसरूय एका घरान भितर सरशात ते स्वातवेले भायर सरून वचो पर्यंत थंय रावात. आनी कोण लोक तुमकां घेनात जायत तांकां एक शिडकावणी कशी ते स्वातवेली भायर सरून तुमच्या पांयांची धूळ झाडून उडयात. म्हणटच ते वचून जिवीत बदलात म्हूण प्रवचन करताले आनी खूब देंवचार काडटाले आनी सबार वायटकारांक तेल लावून बरी करताले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता.
मोगच्या भुरग्यानो, आवय बापायनो, देव संदेशकारानो आनी भावा भयणांनो, ह्या वर्साचो गवळीक विशय आमकां जो आमच्या गवळी बापान दिला तो म्हणजे आमचेशी तूं राव, स्टे विथ अस. हो विशय एक भाशेन मनान दवरतना आयच्या सेवा धर्माचो विशय आमकां दरेकल्याक नवसन्नेचीं पावलां मारूंक आमकां उलो करता. हाचेर नियाळ करतना मोगाच्या भावा भयणांनो, अमेझींग ग्रेस ह्या सॉंगाचो आनी ताचा ह्या सॉंग बरयणाराचो म्हाका गुडास आयलो. कोणें बरयल्लें काय अमेझींग ग्रेस हें सॉंग? जॉन न्यूटन. आनी जॉन न्यूटनान हें सॉंग बरयतना आपल्या जिविताची कथा ह्या एक भाशेन ह्या सॉंगांतल्यान तो एक भाशेन आमचे नोदरी मुखार दवरता. ताच्या जिविताची कथा तुमचे नोदरी मुखार दवरता. जॉन न्यूटन जावं लंडन शारांत 1725 ह्या वर्सा जल्मलो. एका आस्तीक कुटुंबान जल्मलो तो. ताचो बापूय बोटीचो कॅप्टन जावन आसलो आनी सगळें ताच्या जिवितांत आसलें. पूण जॉन न्यूटन सोपुल्लो 7 वर्सांचो जातालो तेन्ना 2च वीक उरलोले ताच्या 7 वर्सांचो जल्माचो दीस मनोवपाक. पूण जॉन न्यूटनाची आवय सोंपता. जॉन न्यूटन एकसुरो पडटा कित्याक ताचो बापूय बोटीचेर आसलो. पूण 3 वर्सां आपल्या जिवितान एक भाशेन काडल्या उपरांत ताचो बापूय जावं आपल्या पुताक 11 वर्सांचो जालो तेन्ना आपल्या सांगाता ताका बोटीर घेवन वेता. बोटीर आसतना जॉन न्यूटन दुसऱ्या वांगड्या बरोबर एक भाशेन आपलें जिवीत साडतालो थंयसर. वाडटा वाडटा तोन्ने पिरायेर जॉन न्यूटन खंय आपल्या जिवितान वायट संवयांक लोबदोता. दुसऱ्या सांगाता एक भाशेन पडून गुंगी वखदां घेवंक जावं सोरो पिवंक, सिगरेटी ओडूंक जावं दुसऱ्या वायटांक तो आपलें जिवीत एक भाशेन साडता. आनी असल्या वायटांत खंय जॉन न्यूटन जेन्ना एक भाशेन वाडटे पिरायेर व्हडलो मनीस जाल्या उपरांत आपल्या बापायचो धंदो तो करूंक लागता एक भाशेन बोट्यो सांबाळपाचो. आनी तेन्ना जॉन न्यूटन कसलो धंदो करतालो काय ह्या बोटीर? स्लेव ट्रेड. म्हणजे जीं स्लेव्स आसलीं, गरीब मनशां आसलीं आफ्रिकेच्या देशांत, तांकां एक भाशेन आपल्या बोटीर घालतालो खंय आनी दुसऱ्या देशांत जावं व्हडल्या मनशांक, कुळेच्या मनशांक तांकां विकतालो. आनी असल्या वातावरणांत हे वायटोवें जिवीत सारतना हो वायटोवो धंदो एक भाशेन करतना एका दिसा जॉन न्यूटन आनी ताचे सांगाती स्लेव्सांक घेवन दुसऱ्या देशांत वेताना दर्यांतल्यान प्रॉईंग करतना जावं तांची बोट वादळ मळाक सांपडटा. तेन्ना जॉन न्यूटन ताचे सांगाती सगळे तांचे लागीं घडटाले ते उपाय एक भाशेन करतात खंय. पूण कांयच घडोना जावं ह्या वादळ मळा लागीं तांकां झूज करूंक जायना जालें. आनी तेन्ना जॉन न्यूटनाक आवयन आपल्या देवाच्या तत्वांचो एक भाशेन ताका गुडास जाता आवयन दिल्ल्या. आनी तेन्ना जॉन न्यूटन एक भाशेन त्या बोटीचेर दिमी घालून अशें म्हणटा खंय, लॉर्ड हॅव मर्सी अपॉन अस. जावं देवा आमची काकलूत कर. आनी थंयसर फुडें तो उतरां दिमी घालून जावं अशें म्हणटा, लॉर्ड हेल्प अस टू रीच द शीशोर सेफली एंड आय प्रॉमीस टू बी युअर स्लेव फॉर एवर. देवा आमकां सुरक्षीत जाग्यार पावय आनी हांव एक भाशेन तुका भास दिता, तुजो गुलाम जावन हांव सदांच म्हज्या जिवितान जियेतलो. आनी देवाक उलो मारलो ह्या निराशेपणान, ह्या कोश्टा वेळार, ह्या तुफाना वेळार देव ताका पावलो. आनी सुरक्षीत जाग्यार पावयल्या उपरांत जॉन न्यूटन आपल्या जिविताची कथा फुडें अशें बरयता, जावं आपलें वायटोवें जिवीत हांवें सोडून दिलें, हांवें म्हज्या जिवितान नवसन्नेचीं पावलां मारलीं, जो धंदो हांव करतालो तो हांवें सोडून दिलें, बऱ्या जिविताक हांवें वेंग मारली. आनी जॉन न्यूटन खंय 1764 ह्या वर्सा कोण जालो? याज्ञीक जालो. आनी याज्ञीक कसो खंय तो आपल्या जिविताची कथा दुसऱ्यांक सांगून दुसऱ्यांकूय जेजू थंय हाडूंक, देवा थंय हाडूंक, नवसन्नेचीं पावलां मारूंक तांकां आदार दितालो.
जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो, जावं जॉन न्यूटनान जें सॉंग बरयलें अमेझींग ग्रेस, ताची दोनीच वर्स तुमचे नोदरे मुखार वाचून दाखयता. तो आपल्या जिविताची कथा थंयसर बरयता आनी म्हणटा. पयलो वर्स अशें म्हणटा, हाव स्वीट द सावंड दॅट सेव्ड रेच लायक मी. I once was lost, but now I am found. Was blind, but now I see. So verse stanza जावं verse अशें म्हणटा, The earth shall soon dissolve like snow. The sun forbear to shine, but God who called me here below will be forever mine. आपल्या जिवितान हें सोबीत सुंदर एक भाशेन ताणें गीत बरयलें आनी गितांतल्यान आपल्या जिविताची नवसोनी कशी जाली तो एक भाशेन ह्या सॉंगांतल्यान आमचे नोदरी मुखार दवरता. जाल्यार आयचो सेवादून ही नवसोनीची पावलां मारूंक आमकां आदार दितना आयच्या वाचपाचेर आमी नियाळ केलो जाल्यार आयच्या पयल्या वाचपान आमोस प्रवाद्याक देव विचून काडटा आपलो संदेशकार कसो. एक गोरवां राखणो जावन आसलो तो, एक रुमडीचें झाड राखपी तो, तरी पूण ल्हान सोपुल्लो कसो धंदो करतना जावं हे आपलें कार्य फुडें व्हरतना देव ताका विचून काडटा. कित्याक काय? कित्याक त्या काळार देवान एक भाशेन जायत्या राजांक विचून काडलेले आनी राजां भितर एकलो राजा इस्रायल परचेचो सांबाळ करतलो तो जावन आसो जेरोबोआम. आनी जेरोबोआम खंय सगल्या राजां परस वायटो राजा जावन आसलो. देवाच्या एक भाशेन बरेपणान तांकां चलोवचे खातीर आपल्या वायट शिकवणेन तांकां चलयतालो. सगल्यांक एक भाशेन आपल्या जिवितान सगळें पुंजांक वावुरतालो ग्रेस्तकाय, पूण दुबळ्या धाकट्यांक जायते त्रास दितालो. असल्या वेळार देव आमोस प्रवाद्याक विचून काडटा एक देवाचो संदेशकार कसो बरें तें ताका सांगूंक नवसोनीची पावलां मारूंक ताका आदार दिवंक. जाल्यार आयच्या शुभ वर्तमानाचेर नदर घातली जाल्यार आयच्या शुभ वर्तमानान जेजून आपल्या शिसांक विचून काडले आनी शिसांक जेजून पाठयले आनी केद भाशेन जावं बरे खबरेचे परगुटणार जावं. आनी देखून आयच्या शुभ वर्तमान मार्कू आपल्या शुभ निमाणी उतरां अशीं म्हणटा. म्हणटोच ते वचून जिवीत बदलात म्हूण प्रवचन करताले. सगल्या लोकांक वचून एक भाशेन जिवीत बदलण्याची खबर एक भाशेन तांकां सांगताले. बरी पावलां मारूंक जेजूचे शिस्त तांकां आदार दिताले. जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो, जावं भुरग्यानो, देव संदेशकारानो, आवय बापायनो, आमकां संदेश कितें काय ह्या संवसारान जियेतना आनी तशेंच ह्या वर्साक ही नवी वर्साचें हें दोतनीचें वरस सुरू करतना पयलो संदेश आमकां देवान आपले संदेशकार जावंक विचून काडले. जे परी आमोस प्रवाद्याक विचलो, जे परी जेजून आपल्या शिसांक विचले, तेच परी आमी ह्या मोळ्यांत ह्या संवसारांत वावुरतना जेजूची दोरेकलो आमी संदेशकार. जाल्यार जेन्ना एक भाशेन एमावसाची वाटेर आसलेल्या शिसांनी आमचेशी तूं राव म्हणलें जेजूक, ते जेजूच्या अणभवान ग्रेस जाले आनी जेजूचो अणभव जो तांकां मेळ्ळो, जावं पुनव जिवन जेजू तांकां दिश्टी पडलो, त्या जेजूक आपल्या जिवितान धरूंक ना तांणी. जावं ते गेले दुसरे लागीं आनी दुसऱ्यांकूय जेजूची शिकवण तांणी सांगली, जेजूची वळख दिली, आमी जेजूक पळयला. जाल्यार आमी ह्या संवसारान जियेतना आमच्या उतरांतल्यान, आमच्या कोन्यांतल्यान जेजूचे बरे संदेशकार जावंक जेजू आमकां आयचे दिसा आपयता. आनी संदेशकार जातना दुसऱ्यांक जेजूची खबर सांगूंक, नवसोनेची पावलां मारूंक तांकां आदार दिवंक जेजूचो उलो आयचे दिसा आमकां. हो पयलो संदेश. दुसरो संदेश हें दोतनीचें वरस, नवें वरस सुरू करतना जे परी एमावसाचे वाटेर शिसांनी म्हणलें आमचेशी राव जेजू, तेन्ना निर्शेल्ल्या काळजाक घोटाय मेळ्ळी, तीर मेळ्ळो. जावं एक भाशेन निराशी जाल्ले ती एमावसाचे वाट चलताले ते, तरी पूण जेजू तांच्या सांगाता आसलो. कित्याक जेजूचे शिस्त बरें करूंक सदांच वावुरले, जेजूचो संदेश दुसऱ्यांक परगटूंक वावुरले. मोगाच्या भुरग्यानो, देव संदेशकारानो, आवय बापायनो, आमी जेन्ना बरें करता तेन्ना जेजू आमच्या सांगाता सदांच आसा. आनी देखून आयच्या शुभ वर्तमानाचेर नियाळ केलो जाल्यार जेजू तांकां कितें म्हणटा? तुमच्या सांगाता तुमी कितेंच व्हरो नाकात. कित्याक ह्या वावरान जेजू तांकां आदार दितलो आसलो.
जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो, जेन्ना आमी जेजूचो संदेश एके भाशेन दुसऱ्यांक दिता, नवसन्नेची पावलां मारूंक दुसऱ्यांक आदार दिता, तेन्ना जेजू आमच्या सांगाता वावुरता, जेजू आमच्या वावरांत हात पोट घालता. तर हेंच मनान दवरया. आनी जे परी अमेझींग ग्रेस जॉन न्यूटन हांणी हें सॉंग बरयलें, आपल्या जिविताची नवसन्नी केली, तेच परी आमी देवाच्या उतराच्या उजवाडान आमची नवसन्नी करून आनी दो दिसा आमच्या बऱ्या संदेशांतल्यान दुसऱ्याची नवसन्नी करूंक वावरूंक देवाची कृपा ह्या पवित्र बलिदानांतल्यान आयच्या दिसा आमकां दरेकल्याक देवा लागीं मागून घेवया. आमेन. हे वेळार सगळीं आमी उबी रावया. ह्या पेसपिडी वेळार आमी देवाचेच भावार्थ धरून ही जिविताची यात्रा चलता. जाल्यार ह्या वेळार आमकां आशिल्लो तो भावार्थ त्या भावार्थी गुटांतल्यान उद्गारून सगळीं बरोबर म्हणया. सत मानता देवा, सर पदवेदार देवा बापा, सरकार आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या सुताक आमच्या सुमया. तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरवी समावलो, आंकवार मारिताय जल्मलो, पोंस पिलाताका ताणें कोस सोंसले, ताका क्रुसार चडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसाक मेलेल्यांतलो जिवन जालो, सरकार चडलो, सर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्यान बसलाय, तुय तांची आनी मेल्यांची मनसुबी करून घेतलो. सत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भक्षणे, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. हे वेळार काय आमची मागणी, आमची गोडस त्याच देवाचेर भावार्थ धरून भावार्थान देवाताई उबारुया. कोरात मोग एकामेकाचो. आमच्या पाप साहेबान, बिस्म साहेबान, याज्ञिकांनी तशेंच मोटवाशांनी आपल्या आपोवण्यांतल्यान अणभवलेलो जेजूचो मोग दिसा दिसपट्टी दुसऱ्या सोवे वांटूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. पावलार पावल मारुया. आमचो राजकारभार चलयतल्यांनी आपले फुडारीपण देशाचे उदरगते पासत चलयतना सगळ्या मनशांक उपकाराक पडटले उपाय आनी सवलती समाजांत निर्माण करूंक पावलां मारल्यार पुरो म्हूण बापाचो केरीत उजवाड आनी जाणवाय तांकां मागुया. जेजू सुपुल्ल्या भुरग्यांचो मोग करता. जेजूचो मोग शीमेर नासलेलो. हो मोग दर एका संदेशकारान आवय बापायन आपल्या उतरांतल्यान आनी कोरण्यांतल्यान भुरग्यांक परगटूंक आनी ह्या वरवीं भुरग्यांच्या काळजान जेजूचो मोग घालूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण तांकां देवाची कृपा मागुया. चाकून घे आनी चाकून पडे. आमी सगळ्यांनी देवाचो मोग चाकून आनी ताचो ताळो आयकून आमच्यो वांगड्यो वाटो सोडून देव दाखयता ती वाट दवरूंक ताका आमचेशी रावूंक उलो मारूंक बापाचो आदार आमकां मागुया. आमचेशी राव. आमच्या देव संदेशकारांनी जेजूची वळख भुरग्यांक
खोलायेन दिवंक तांच्या भावार्थाची वाड करूंक आपलें कार्य पाळटना जेजूक एकवटून रावूंक सगळ्या वेळार तांचो सांगात सोडूंक पावल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. थोडी कोडी बरोगीच रावया आनी आमच्या दर एकल्याची खासगी मागणी भावार्थान ते बताय उबारुया. बापा मंगळा खेद भाशेन सगल्या तुज्या बरेपणा खातीर तुका दिनवासतना काय आमची मागणी तुज्या पांयाशी आमी दवरल्या जाल्यार वेल्लेची पवित्र सभा कशी आमच्या दर एकल्याच्या कुटुंबाचेर वेल्लेच्या गांवच्या कुटुंबाचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी सदांच ही जिविताची यात्रा चलतना जाय पेसपडे वेळार भावार्थान जिवंक तुजी कृपा तुजी मसत आमकां दर एकल्याक फावो करून मागतना आमच्या ह्या दोतनीच्या नव्या वर्साचेर आनी तशेंच आमच्या दोतोन शिकयतल्या देव संदेशकारांचेर जावं तेच परी आवय बापांचेर आनी दोतोन शिकतल्या भुरग्यांचेर तुजो सुबा आशिर्वाद घाल म्हूण तुजे लागीं मागता. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. बेटोनीच्या वेळार गायन घेवया C4 आसा जेजू आसा जेजू. म्हजे मुखाल भाव भयणीनो म्हजें तुमचें बलिदान सर पदवीदार त्या बापाक मान तरसलें जावं म्हण म्हाका हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनात आनी मोहिमेंत आमच्या ह्या पवित्र सुबेच्या दबाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा तुका उलो मारतले तुजे पवित्र सुबेच्या तेळयांचेर तुजी दयाल दिश्ट घाल आनी आमी पवित्रताय वाडूंक ती बदलून आमच्या आत्म्याचें पोसण करून दी. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात बाळगता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा सर काळी आनी सर थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो ताणें आमकां जल्म नवो जिवीत नवी. आपल्या कोश्टा मोन्ना वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जन्मपणान जिखलें आमा समेस्तांक जिवीत सासणाचें. आपल्या मोहिमून सर्ग प्रवेशा वरवीं उगडलीं आमकां दारां सर्गींची. देखून आतां सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगती निरंतरी आमी तुजी स्तुती उचारता.
खरोच न्हू पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पोवची. तेसपरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासी ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक खोराराचें रगत. पातकाचे मोगसुनी मनशाक तुमचें बसत आनी सोमेस मनशां बसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बापा, जेजूच्या मोन्नाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी सोडवणची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कुडान रगत शेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमचे बागोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या कोणी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मुखान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवस तरून मेल्यान ते आमच्या सगळ्या घोडच्यांची अदीक करून ह्या पेस्पिडेक लागून सोपून गेल्ल्यांची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें पळसुडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची जावं वेल्ले गांवांत रावतल्या दर एका कुटुंबाची, आमची दोतोन शिकतल्या आनी शिकयतल्या देव संदेशकाराची भुरग्यांची दया कर म्हूण तुज्या लागीं मागता. आकवार मारी ते आमाय सांगाती, भागून सुजे मारयेचो पती, भागून दुता, भागून सेबास, भागून फ्रांसिशावे आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वाट दी. तांच्या संगता तुज्या मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू संगता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेधार बापा, सोरबंदोर आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. जेजूंचे कडले मागणी करूंक वेतना आमचो सगलो दोतोनीचो भाव जावं आमची दर एकल्याचेंची बी जेजूच्या हातान घालून ताणेच कडल्या मागण्यांतल्यान ताची कृपा, ताची मोसत आमकां दर एकल्याक मागून सगलीं बरोबर म्हणया. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो घास आयज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां मागोस आनी आमकां तारणेंत पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडवडणारा जेजू क्रिस्ताचें आमी बोरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धमदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय
पूण तुजे पवित्र सभेच्या पवार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तूं सोचे येताय आनी रासभर चलयताय सासणाच्या सासणान आमेन. सोमेची शांती सदांकाल तुमचे सभे आसूं तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मायमोगान आमी शांती दिवया. देवाची शिले संवसाराचेर पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचेर पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचेर पाप काडटले आमकां शांती दी. सोम्यान जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी शेवंक वेता ती आमचेर सोडटी आनी खास धाडीन आसा पूण तुजे काकलुतेन आमच्या आत्मेक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. देव बापाचो आमकां संदेश दिल्लो देवाचे बरे खबरे प्रमाणे आमकां वाडयल्लो तो जेसू ह्या वेळार तुज्या आनी म्हज्या काळजान ह्या उंड्या रुपांनी उक्ता आशिल्लो. इतोर काळजान भावार्थान ह्या जेसूक आपल्या काळजान शेवतात ती सोखलीं आमी सुपावगी. सुमेंतर माझ्या पितरूचे म्हाका फावरा पूण तुज्या काळजांतल्यान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा जेजूच्या कुडी रक्ताच्या जेवणान आमी वांटो घेतलो हे पवित्र रितीन परतून परतून वांटो घेवन तुजें जिवीत आमचे भितर अदीक वाडूं ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. निमाणो आशिर्वाद घेवूं आमी तयार जावया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमची सोवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर भगवान फ्रांसीस शाबराच्या मौसुदीन देव आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचण्यात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे गोड उपकार. शेवटाक आमी गायन घेवया F20 संवसार सोंपा पर्यंत.